वुमन एम्पॉवरमेंट म्हणटाची आमी फस्ट कसं करता म्हळ्यार आमगेले घरकड आयिल्ले चेले चेडू एक आमगेले घरकड आशिल्ले चेले चेडू तांगेले आयडियाज कसो आसा तांणी कसं काम करूं इंट्रस्ट आसा फस्ट तांकां आमी एंगेज करता व्यापारीक चिल्ली दिनाची म्हूण सांगून एक मस्त एक हें आशिल्लें फुडें बंदरकाराक चिल्ली मेळना व्यारा आशिल्ल्यांक चिल्ली मेळना कशें जाल्यार म्हळ्यार चिल्ल्यांक फ्रिडम जावपा IT आनी असल्या म्हत्वाची ते कशे खातीर म्हळ्यार येवन तांगेल कसं तांणी शिकिल्लें आसा ताका मागीर मुखार कसले मेळना अवकाश म्हणलेले तिगेले म्हयन्या खर्च्याक बामणां लांबूक येता तसले एक परिस्थिती आशिल्ली दीस आशिल्लो आतां तशी ना आतां प्रत्येक शिकिल्ली आसाची तशी फस्ट वुमन एम्पॉवरमेंट खंय तुकून आमगेले कोण चिल्ली आमगेले घरकड व्हडली जावन येता की तिका ती खंयच्यान लायक आसा आमगेले व्यारा एंगेज करची की तिगेल्या कसले टॅलंट असले रे तिका तिगेलीतल्या कची तीन घरा काम कोण घेवन ताजी वटूची तिका हेंवूय म्हळ्यार तीन घरा काम करून जे भायर कामां वचूं म्हणून सांगची न्ही हांवें तिगेली जबाबदारी कसो आसा तें कोण घेवन तिगेलें कसं विंगड टॅलंट आसा ताका सपोर्ट करचें तसलें कल्चर आमगेले जनान डेवलप करून घेवका